आज तशा सगळीकडे बैठका हे ते चालूच आसा सगळे हातून निवडणुकीच्या संदर्भात दक्षिण गोंयचो उमेदवार मोस्टली फाल्यां किंवा परवा ह्या 2 दिसां भितर जाहीर करतले आणि आज जावपाचो अशें पण आज जावना फाल्यां किंवा परवा ह्या 2 दिसां भितर निवडणुकीचो दक्षिण गोंयचो उमेदवार दिल्लीचे जाहीर करतले. सेकंडीक आशीष सुजे जे आसा ते गोंयांत आज आयले आणि आमच्यो वर्च्युअल जी आता बैठक केल्या आमी ती बैठक आमी पयलीं प्लॅन आशिल्ली. आशीष सुजे आज आयले सांजचे. ती बैठक आमी 2 गोश्टी कारण आमकां निवडणुकीक मॅक्झिमम लोकांनी आमकां डोनेशन दिवचें आनी त्यामुळे तें डोनेशन कितलें जितलें जाता तितलें कोणें 500 दिवचें 1000 दिवचें आनी ताका लागून ती नमो ॲपाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे कॅश दिवप ना ती नमो ॲपाचेर वचून तांच्यांनी डायरेक्ट डोनेशन करपाक जाय आनी ताका लागून तो एक विशय आमचो आशिल्लो. आनी दुसरो आचारसंहितेच्या संदर्भात जाता कशें की बऱ्याच जाणांक एक्चुअल कितें तेच अडचणीचो विशय आसता आनी त्या लागून ते कशें हें आसा कारण आतां आमी वॉल पेंटींग केल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीचो एक प्रोग्राम आशिल्लो की वॉल पेंटींग करप. आतां ते येतात आनी तो काळो पेंट मारतात आनी त्यामुळे तो तसो मारपाक जायना. समजा हांवें जर म्हज्या कंपाउंड हॉलाचेर आसा हांवें जर एनओसी दिली तर ती एनओसी आमी कलेक्टराक सबमीट करची पडटा. ती केली जाल्यार ते काळो पेंट मारपाक मेळना आनी त्यामुळे डूस अँड डोंट्स कितें आसात ह्या संदर्भातली पूर्ण माहिती आनी एकूण इलेक्शन मॅनेजमेंट म्हणून आमी ऑलरेडी दोनी जिल्ले जाले स्टेट जाली आनी सगळ्या मतदारसंघाची तशा पद्दतीची स्टीम रायट फ्रॉम अप टू कावंटींग पर्यंत बूथ एजंटा बसून कावंटींग एजंट कोण आसतले हेची तयारी करणारी टीम ती आमी सगळी ताचें प्लॅनिंग करप आनी त्यामुळे ताका लागून ती वर्च्युअल बैठक आशिल्ली. प्लस आज आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आज 5 वर्सां पूर्ण जातात आनी त्यामुळे तांचें हांव अभिनंदन करता आनी त्यामुळे सगळे मुख्यमंत्री सगळे आमदार मंत्री सगळे ह्या बैठकी भितर उपस्थित आशिल्ले वर्च्युअली आनी फाल्यां किंवा परवा 2 दिसां भितर उमेदवार जाहीर जाता. ओके. उमेदवार लेडीज असणार की जे पहिले नांव कळवले ते म्हणून ते कशें आसा कितें करतले तें आमकां कांय खबर ना आनी त्यामुळे दोनूय ऑप्शन आसा लेडीज आसत किंवा जेंट्स आसत पूण जे कितें कारण आमकां परत थंय कितें आफयतलें अशेंय ना त्यामुळे ते ताचेर डिसिजन घेतलें आनी तेन्ना आमकां कळटलें. तुमच्याकडनं फायनल शिफारस जाली त्याच्यात आमकां काय लेडीज आणि जेंट्स किती आमच्या हातूंतल्यान पळय आमी मानतना आमी आतां इतली तयारी केल्या कोण उमेदवार हो दोळ्या समोर दवरुना न्ही. आमचो सगळ्यांचो उमेदवार म्हणजे आमचे लोटस कमळ. आमी कमळ लोकां पर्यंत पावचें कमळाच्या लोकांनी मतदान करचें अशा पद्दतीचे हातून आमी करता. आमकां फाल्यां कोणीय जरी उमेदवार दिलो आमी लेडीज आसत किंवा जेंट्स आसत भारतीय जनता पार्टीचो दक्षिण गोंयचो सीट हो 100 न्ही 101% जिखतलो. किती लेडीजची नावं किती शिफारस जाली आता कशें जाता ती एक्झॅक्ट कितें जातात कांय नांवां ती डायरेक्ट थंयच्या कडच्यान वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान एक्झॅक्ट कितलो फिगर वयर गेला तो हांव नको. आमचे कडेन म्हणजे ती थोडी नांवां भायल्या थंय गेली आसा तो आतां एक्झॅक्ट फिगर आतां हांवें तुका एक्झॅक्ट हांव कसो सांगतलो थोड्यो गोश्टी आसात ते थोड्यो सांगपाक कळना आनी त्यामुळे ताचो हें आसना गेल्यात नांवां फायनली आमची नॅशनल पार्टी जे डिसिजन वयर केंद्राक घेतात त्या डिसिजना बरोबर आमी पूर्णपणे रावतात त्यामुळे तातूंत आमचें वेगळें अशें कांय आसना आनी कारण ते घेता आसतना नरेंद्र मोदीजी जी गोश्ट ती करता ती देशाच्या हिताच्या दृश्टीन करता आनी त्यामुळे जी गोश्ट जे थंय कारण आमी रिजनल पार्टी न्ही आमी ठरोवपाक आनी आमकां अधिकार आसता अप टू जिल्हा पंचायत पर्यंत लोकली ताच्या उपरांत शिफारस तशें आसना आमच्या शिफारसी पेक्षा तेंच्या थंय वेगळ्या पद्दतीचे सर्वे बाकीचे गोश्टी आसता. पण अशें आयकूंक येता की तुमच्याच बीजेपीच्या भितर अशें आयकूंक येता की सावयकाराक तिकेट मेळ्ळी काम सुरू करा म्हणून अशें तरी तुमकां ना म्हाका तरी अजून पर्यंत कशें आसा हांवें कशें आसा जो पर्यंत म्हाका ऑफिशियली खंय येवंक ना तो पर्यंत हांव त्याचेर कशें भाश्य करतलो म्हाका कांय खबर ना न्ही. आयलें आसत जाल्यार तें पयलीं आमकां कळपाक जाय न्ही. आमचे पर्यंत जो पर्यंत पावना तो पर्यंत हांवें एखाद्या विशयाचेर कारण डिक्लेअर करपाचो अधिकार आमकां ना तो सेंट्रल इलेक्शन कमिटीक आसता आनी त्यामुळे सेंट्रल इलेक्शन कमिटी जो निर्णय कितें दितलो तो पयलीं डिक्लेअर थंय करच्या पयलीं आमकां फोन करून तरी सांगतले न्ही आनी तो पर्यंत येना तो पर्यंत त्या गोश्टीक चर्चा खूब करता वेगवेगळ्या पद्दतीचे लोक त्यामुळे ते चर्चेक कांय अर्थ नासता. जो पर्यंत ऑफिशियली येना तो पर्यंत आमी कांय कॉमेंट करपाक शकना आनी तुमकां प्रसार माध्यमांकूय एक्झॅक्ट सांगपाक शकना कारण एकदां थंय डिक्लेअर जाता आमचे पयलीं तुमकांय कळटा आसतलें
तुमचे जे प्रतिनिधी असतात त्यामुळे इमिडिएटली तुमकां कळटलें. सध्या तरी ऑफिशियली कांयच बातमी ना. चर्चा भरपूर असतात ते चर्चा असप वेगळी आणि ॲक्च्युअल बातमी असप वेगळी. आणि त्यामुळे ॲक्च्युअल बातमी येतकच ऑफिशियल बातमी येतकच आमी तुमकां इन्फॉर्म करतले.